आमकां हांगा ड्युटीक आपयल्लें एक ऑर्डर आसली जी कलेक्टराची सायन आसली त्या ऑर्डरीचेर, तितून ऑर्डरीन ट्रेनींग सुद्दां आसली. सो त्या order on base of that order आमी हांगा आयज सकाळी हे सगळे हे आसा. Most of them are teaching staff. आनी तुमकां खबर आसतली आयज स्कुलां स्टार्ट जाता, आयज पयलो दीस स्कुलाचो, तरी आमकां हांगा ड्युटीक आयज आपयल्लें. हांगा येवन आमकां सांगलें की तुमची ड्युटी कॅन्सल कॅन्सल सांगली. मागीर ते म्हणपाक लागले ड्युटी कॅन्सल जाल्यार घरा चला. थोड्या वेळान अनावन्समेंट मारलो की रिजर्वान बसा, ड्युटी कॅन्सल. आमी आतां तांकां विचारपाक येयल्या आमकां रिलिवींग ऑर्डर कितें एटेंडन्स कितें तरी लागता डॉक्युमेंट एक प्रेजेंट करपाक आमच्या इन्स्टिट्युशनान, तो ते दिवपाक फाटीं फुडें जाता. तेज्या खातीर ही गर्दी तुमी पळयता ती. आनी हेंचें सामकें मिसमॅनेजमेंट आसा हांगा. तांकां खबर सुद्दां ना खंयचो स्टाफ येवपाचो, कितलो रिजर्व हाडपा जाय, कितें आसा तांकां कांयच ना. ना ब्रेकफास्टाची सारकी सोय केल्या तेंच्यांनी, ना कसली बसपाची केली. सो अशें तेंचें चल्लां ग्रॉस आमचो आतां जवळ जवळ हो लास्ट मिनीट कॅन्सल केला, म्हणजे SMS ना, इंटिमेशन कसलेंच ना. हांगा येतून सांगलां की कॅन्सल ड्युटी. जवळ जवळ हो 70 एक स्टाफ आसतलो, तितून चडसो टिचींग स्टाफ आसा. सो आयज स्कुलां स्टार्ट जाल्ल्या कारणान that is also affected. तुमकां दिसता की अरेंजमेंट सारकी करूंक? अरेंजमेंट मात्तूय सारकी ना. ब्रेकफास्टूय दिवंक नाशिल्लो सगळ्यांक. ब्रेकफास्टाकूय प्रॉब्लम जाल्लो, लास्ट मिनीट व्हडली क्यू आसली. मागीर सांगलें की सगळो ब्रेकफास्ट सोंपलो म्हणून, आनी अशें अशेंच तेंचें मिसमॅनेजमेंट जालां. आतां कितले वेळ हांगा बसून सकाळच्यान तुमी पळयलां आसतलें. आमी मागीर तांकां आफोवन हाडले, महालिंगम जो आसा ताका आमी आफोवन हाडलो. तो भितर वचून विचारता म्हणसर आनी कितें टायम. सो आमी ताका सांगलें की आमचे इश्यूज एड्रेस करा पयलीं. आतां तें कितें तरी चल्लां, आजुनूय तें क्लियर ना कितें करपाक. तुमकां ऑर्डर कोणें काडलेली? Staff are as far as from Valpoi, interior of Valpoi तसो सुद्दां स्टाफ आसा, बिचोलेचो स्टाफ आसा, आनी तशें भितरले भितरले खूब जाण स्टाफ आसा. प्रथमेश साखळकर. आतां तेंच्या कडेन उलोवप कितें जालां आनी कितें एग्री केलां तेंच्यांनी? उलोवप कितें जालां आनी आतां आजुनूय ते चलता. ते कितें तरी एक बेश्टे नांवां आमची बरोवन घेता. वदयच्यान ते सांगताले की तुमची ID card तुमकां दाखया म्हणून. ID कार्डाचेर काय जायना न्हू, डॉक्युमेंट एक लागता बाबा एटेंडन्साचो, ते ते दिवपाक रेडी ना. आतां कितें तरी चल्लां. आतां आमी थंय जेन्ना रिक्वेस्ट केली तांकां तेन्ना ते अग्री जाल्या की तुमकां बरोवन दिता. So they are not still sure. PADAचें तर ते अजून कांय सांगूंकच ना. Thank you sir. Thank you.